Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. Stellar Academy has produced Goa's best results in JEE Main 2024. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. जो टावन प्लॅनर आहा तेणे आमकां लेटर धाडला की हे तो रोड सारके आहा म्हणून, जाल्यार हितून हितून आतां कशें जातलें, प्रोजेक्ट बंद कशें जातलें जेन्ना रेजोल्युशन आहा, जेन्ना मेमोरेंडम दिल्लेलो आसा, जेन्ना थंयसर टोपोग्राफी सारकी ना, थंय सायडीन झर आहा आनी सरपंचूच सांगता काल 28 मिटराक झर आहा म्हणून, ती 50 मिटराक ना 28 मिटराक झर आहा, जाल्यार हे कशें हे प्रोजेक्ट कशें येता? जाल्यार हेजेर स्ट्रॉंग जेन्ना जेन्ना एक प्रपोजल येता न्यू कन्स्ट्रक्शनाक जाल्यार ते सरपंचान ते होल्डार थेयलो म्हणून जायना, तो बेश्टो होल्डार थेयलो आनी मागीर तो फुडें एका बीडीओन चॅलेंज केली आनी ताका परमिशन मेळटलें म्हणून. जेन्ना हेजेर रिजेक्ट म्हणून हें मारूंक जाय आसलो, ताका रेजोल्युशन लावंक जाय आसलें, जे मेमोरेंडम दिला विलेजर्सांनी तें लावंक जाय आसलें, टोपोग्राफी लावंक जाय आसली, वयर दोंगर आहा, सकयल शेतां आहा, ते तितूनय झाडां आहा, सायडीन झर आहा, हें सगळें दिवपाक जाय आसलें. मात हितून खंयचो तरी पंचायत फेल जालें अशें दिसता आमकां की पंचायतीनूच खंयचो तरी हेंकां हे प्रोजेक्टांक परमिशन दिवपा खातीर सेव केल्या. आमचे जी ओशेल पंचायत आहा हेतून हे मेगा प्रोजेक्ट चालूच आसा. पंचायत गांवान आसतना सगळ्या गांवकारांनी मेळोन ग्रामसभेन रेजोल्युशन पास करून घेतलेले, तरी ही जी पंचायत आहा पळय ती परमिशन दिल्लेले आसा. आनी काल जो स्प्रिंगीच्या हेतून जो मॅटर जाल्लो आनी विलेजर्स जे प्रोटेस्ट करताले पळय थंयसर आमचे गांवचे सरपंच सांगता की सगळ्या गांवकारांनी एकठांय जावचे, ग्रामसभेन येवचे आनी स्ट्रॉंग रेजोल्युशन घेवचें म्हणून. जाल्यार हांव सरपंचाक सांगूंक सोदता की तूं फटींग उलयलें. आतां पंचायत फटींग उलयता कित्याक पंचायतीचें आमचे कडेन रेजोल्युशन आहा आनी तूं सांगता लोकांनी रेजोल्युशन घेवचें म्हणून, जाल्यार हें रेजोल्युशन खरें आहा काय तूं खरें आहा हे लोकांनी कळपाची गरज आसा. सरपंच रेशल आरपोरकार म्हणटात थळाव्यांनी दिल्लें निवेदन टीसीपी खात्याक धाडला. आमी आमच्या ओशेलकारांनी फाटल्या फावट एक आमचे रिप्रेझेंटेशन दिल्लें आसलें की दोंगरा सायडीकचे हांगासर बंगले जावचे न्हू, कितें कन्स्ट्रक्शन येवचें न्हू म्हणून, तें आमी रिप्रेझेंटेशन टीसीपीक पावयलें आनी कन्सर्न डिपार्टमेंटांनी पावयलें. But what is the use? So we have to be strong and we have to be like try to see that zoning आमचे रिजनल प्लॅन आसा ते रिजनल प्लॅन आमी ट्राय करूंक जाय की चेंज करपाक, कित्याक झाडां आहा, दोंगर आहा, ते दोंगरूच आसचे. प्रुडंटा खातीर सौरव शिरोडकार.